मांगूर हिलांत तशेंच सरभोंवतणच्या वाठारांत कोवीड दुयेंती मेळपाक लागिल्ल्यान वास्को लॉकडावन करपाची मागणी वास्कोकार सरकारा कडेन करताले. मात तांची मागणी पुराय करूंक ना. कोवीड दुयेंताचो आनीक प्रसार जावचो न्ही तशेंच लोकांच्या भलायकेच्या नजरेन थळाव्या लोकांनीच वास्को लॉकडावन करपाचें थारायलां. वास्कोकारांच्या लॉकडावनाक थंय धंदो करपी धंदेकारांनी आपले मांड बंद दवरल्यात. आयतारच्यान वास्कोतले सगळे बाजार बंद दवरल्यात. गरज पडल्यार 7 दिसूय बाजार बंद दवरचे मांडकारांनी थारायलां. तुम्ही मार्केट बंद केला, म्युन्सिपाल्टीन सांगला काय तुमकां, काय तुमीच स्वतः डिसिजन घेतला? ना, आमकां म्युन्सिपाल्टीन सांगना, खंयच्या गव्हर्मेंट अथॉरिटीन सांगूंक ना, आमचे ओन डिसिजन घेवन आमी बंद केला. बंद केला. कितले दीस बंद आसतले? आमी 7 दीस देखून बंद आसतले, जरी तर टोटल वास्को मार्केट बंद आसा जाल्यार, नाजाल्यार आमी 2 दीस कंप्लिटली बंद दवरतले. कोरोना वाडत आसा, कमी जायना, म्हणटकीर आमी ती लोकांची सेफ्टी खातीर आमी मुद्दम आमी जावन स्वताहून जावन बंद केल्लें आसा. तेन्ना हांव आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन मागता की गोंयच्या सीएमान थोडे दीस खातीर एक 15 दीस तरी लॉकडावन करचें. कित्याक जर चालू अशें उरलें जाल्यार लोकांची सेफ्टी काय उरचें ना, हांव वाडत वयतलो. आनी गोंय आमचें चड न्हू 60 किलोमिटर आमची बाउंड्री, हाजे वयर ना, आनी हें चड जावपाक टायम मेळचें ना. तेन्ना गव्हर्मेंट आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान लॉकडावन करचें. कित्याक लास्ट टायम आमी 2 म्हयने सपोर्ट केला, पब्लिकेक सपोर्ट केला, आमी गव्हर्मेंटाचे वांगडा आशिल्ले, आमी कांय एक भाशा कांय उलयना. तेन्ना म्हाजें आमचें चिंतप कितें मार्केटकारांचें की गव्हर्मेंटान आमी आमी स्वताहून इच्छेन आमचे आमचे इच्छे आमची इच्छा जाली बंद करची म्हणून, कित्याक लोकांची सेफ्टी खातीर. आतां गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालून गव्हर्मेंटान बंद करचें, कमीत कमी 8 दीस 15 दीस बंद करचें. यहाँ पे संडे मार्केट के बंद म्युनिसिपैलिटी ने बोला है बंद करने के लिए, कि आपकी? पहली बात तो मैं क्षमा चाहता हूँ कि मैं ऐसे मास्क में बोलने में काफ़ी दिक्कत हो रही है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग है, इसलिए मैं अपने मास्क को थोड़ा नीचे कर रहा हूँ। अब आगे ये बात करूँगा कि नगर पालिका ने हमको दबाव नहीं डाला है बंद करने के लिए, ना ही नगर अध्यक्ष ना ही विधायक जी। चूँकि हम लोग भी इस देश का, इस राज्य का, इस शहर के अंग हैं, हम एक नागरिक हैं और समझता हूँ कि हम सब एक जिम्मेदार नागरिक हैं। तो जब समझता हूँ कि हमारे परिवार पे कोई मुसीबत आती है तो परिवार का सदस्य क्या करता है, सब मिल के चलते हैं, एक साथ उस मुसीबत का फैसला कर, उस मुसीबत का सामना करते हैं। और जब सब मिल के किसी चीज़ का सामना करते हैं तो दुश्मन भाग जाता। आज हमारा दुश्मन रोग है, कोविड-19 है, कोरोना है। मंगूर शहर भी वास्को, मंगूर एरिया भी वास्को शहर का एक अंग है। मंगूर के लोग भी हमारे भाई बहन हैं। आज हम मंगूर के लोगों के साथ हैं, गोवा के लोगों के साथ हैं। तो हम व्यापारी भाई, जो मॉडर्न मार्केट एसोसिएशन है, जिसको संडे मार्केट से नाम से भी जाना जाता है, ये पूरे व्यापारी भाई हाथ उठा के आपका समर्थन करेंगे। आप फ़ोटो खींचिएगा कि आज हम 1 दिन, और ज़रूरत पड़ी तो 2 दिन, और ज़रूरत पड़ी तो हम 7 दिन भी बंद करने के लिए तैयार। वास्को पॅनीक सिच्युएशन आसा. काल शांतीनगरूय केस मेळ्ळी, तशी बायणा आहा, न्यू वाडे आहा, मंगूर ऑलरेडी आसा. म्हाका दिसता हांगा खंय केसीस वाडोवपाक लागल्या. एक्चुअली कोरोना पॅनीक जावपाचें सिच्युएशन तशें ना, पूण पॅनीक जावपाचेंय आसा म्हटल्यार जाता. दोनूय भशेन उलयता, उलयतलो दोनूय भशेन उलयतात. हांव सांगूंक सोदतां की काल हांवें 25 कावन्सिलरांक फोन मारले आनी विचारलें नेक्स्ट स्टेप आमी कितें करपाक जाय. म्हाका कावन्सिलरा कडल्यान डिफरंट सजेशन येयली. लास्टाक एक कन्क्लुजन येयलो की वास्को आमी एक रिक्षा भोंवडोवपाक जाय आनी आनी सगल्यांक रिक्वेस्ट करपाक जाय की शॉप्स बंद करची म्हणून, वॉलंटरी बंद करची म्हणून. तशें म्हाका दिसता खंय तरी फ्रुट्स आमचे फ्रुट्साकारांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा, वेजिटेबल मार्केट सपोर्ट केल्लो आसा, मॉडर्न मार्केट सपोर्ट केल्लो आसा, संडे मार्केट शॉपांनी सपोर्ट केल्लो आसा. तसोच बस स्टँडार म्हाका दिसता शॉपां खंय तरी बंद आसा. हांव रिक्वेस्ट करता की वास्कोकारांक सपोज चालू दवरपाक जाय जाल्यार अजून आमचे कडेन ऑप्शन्स आसा. पार्शल आमी चालू प्रत्येक एसोसिएशन डिसायड करपाचें की कशें चालू ठेवपाचें आनी कशें बंद करपाचें. हांव तुमकां टोटल लॉकडावन करनाका म्हणटा, लॉकडावन आमकां नाका जाल्यार म्हणटा पार्शल तरी आसपाक जाय. सोशल डिस्टन्स मेंटेन करा, मास्क घाला, सॅनिटायझर यूज करा. हांव हीच कळकळीची विनंती करता की वास्कोकारांक की सेफ रावा, स्टे होम, स्टे सेफ.